to CNC, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team pamper you from head to toe. बिदेश एफसीन ब्लिंक एफसीक 2-0 अशा गोल फरकांनी हारावन अखिल गोय वुमन्स फुटसाल सर्तीचे फायनलीत वर्चस्व गाजयले. कुठ्ठाळचो आमदार आंतोन वाज हांणी आयोजीत केल्ले पयले अखिल गोय बायलांचे फुटसाल सर्तीत फायनलीत बिदेश एफसीन ब्लिंक एफसीक 2-0 अशा गोल फरकांनी हारोवन फायनलीत जैत मेळयलें. ह्या वेळार कुठ्ठाळी विलेज फुटबॉल क्लबाच्या नव्या जर्सीचे अनावरण केले. Really good having us here. Like, we had fun, we enjoyed the tournament. It was really nicely organized and everything was proper. Thank you so much for having us here. म्हाका थँक्यू म्हणपाक जाय आमच्या सेवेरीन सराक, बिकॉज तेज्या खातीर आमी आयज हांगा खेळपाक पावली, बिकॉज ही इज ऑलवेज देर टू सपोर्ट अस एंड गायड अस, एंड नॉट फॉरगेटिंग माय लवली टीम, दे हार्ड वर्क पेड ऑफ. आयज आतांच म्हाका आमचे कोच सांगताले नॅशनल लेवलाचेर आमचे जे अंडर-20 क्वॉलिफायड जाल्या, ही वुमन आसा ती क्वॉलिफायड जाल्या, तशीच सिनियरूय आमची क्वॉलिफाय जाल्ली आसा. अशेंच आतां म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां. हें आयज आमचे जे यूथ, आमचे जे वुमन, जे आमची लेडी आसा तिवूय म्हाकाय जाय आमचे गोंयान वो आमचे इंडियेक खेळलोली आनी आमचें नांव इंडियेच्या वयर चडलेलें. कित्याक आयज हांव आमचे अंडर-20 आनी अंडर सिनियर ही आमची क्वॉलिफाय जाल्या ताका कॉन्ग्रेट करता. तशीच ही आमची यूथ हिवूय आमची वयर चडची, हें म्हजें एक मागणें आसा. Actually, this is a good platform for the women's to, now you have seen women's football is coming up all over India, and as this is a good platform for them. I want to congratulate MLA Anton was giving a platform to the Goan women who aspire to represent the country. आयज हो स्पोर्ट्स क्लब्सान फर्स्ट टायम हांव आतां ऑल गोवा टोर्नामेंट केल्लो आसा. हांव तांकां शाबासकी दिता, कित्याक पयलेच फावटी तेंच्यांनी केलो आनी आतां आमच्या गांवांत तो करून दाखयलो. आनी ही भुरगीं आयज खेळ्ळ्या ती यूथ बरी हेवता, वुमन फुटसॉल जायते एफर्ट ती घालता. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.